आज जे प्रेजेंट केलें बजेट ताका हांव 0 मार्क दितलें. ताका नेगेटिव्ह मार्किंग पॉसिबल आसा जाल्यार नेगेटिव्ह दिवपाचें पडटा. कित्याक हें बजेट म्हणटा तो अर्थूच कळना आसता आनी हें सादी चवथी भुरग्यांक सुद्दां कळटलें. तें जेन्ना 0 मार्क दिता जाल्यार तें जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्लें 2020-21 किताली चेअरपर्सन आशिल्लें 2021 तेन्ना ताका कितले मार्क्स पडलेले ते हांवें सांगलें तेका फुडले मिटिंगे हांव ते तुवें जें बजेट प्रेजेंट केल्लें पळय तें हांव फुडले मिटिंगे हांव दवरतलो. हांवें सांगलां आतां कावन्सिलर आमकां असो सांगलां तुवें जें पळय त्या वेळार तूं चेअरपर्सन आसता तुवें कितें कित्याक ताणें आज 0 म्हणलें न्ही ताणें आपूण हे बजेटान ताणें बाकीचे आमचे चीफ ऑफिसर आसूं एकाउंटंट आसूं बाकी सगळे जे कितें एक्सप्रेशन मागलें न्ही ते देणे पावना. खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसा की ऑर्डिनेशन जें आसा पळय तें जायना. आमी बजेट कितें सांगलो डिसेंबरान आमकां डिसेंबरान प्लेस वर्क करता स्टँडींग कमिटी तिणें प्लेस वर्क केलो. प्लेस वर्क करता आसतना जें कितें आमी हें करपाक जाय कारण आमचे कडेन कोणूच ना न्ही. जेन्ना आमचे कडेन येयलें डिसेंबरान आमकां मेळ्ळी आमी मिटींग फुडें गेले जानेवारी जाली पण ते जानेवारी मिटिंगेक वयले स्टँडींग कमिटी डिस्कशनाक म्हणजे बजेट डिस्कशन करता. कशें आसा की ती एकाउंटंट एक येवपाक जायना न्ही एकाउंटंटा बरोबर सपोर्टींग येवपाक जाय. आमकां जाता बजेट म्हणजे एकाउंटंटान एकठांय करप तो न्ही न्ही बजेट म्हणटकीर एकाउंटंटान एकठांय करप अशी एक मेंटलिटी जाल्ली आहा. आनी हो बजेट कसो आसा पयशे येतले कशे पयशे वयतले कशे न्ही आमचो बजेट कसो आमचो पळय आमचो बजेट आसा पळय न्ही आमचो बजेट प्रॉफिटेबल बजेट न्ही आमचो बजेट प्रॉफिटेबल बजेट न्ही आमचे बजेट रुपी येयलो वचो रुपी गेलो वचो न्ही सांगतो ना आमचे पयशे येयले कशे गेले कशे आमी जर न्ही न्ही कशें नको आमकां ग्रांट इनेट न्ही इनकम सोर्स आपल्याकडे कितें आहा न्ही न्ही आयका म्हणटा न्ही न्ही ते हेड्स न्ही त्या बजेटाचे हेड्स काडपाक जे जे नाका ते सांगता का बजेटाचे हेड्स काड जे बजेटाचे हेड्स जाय ते घाल कळ्ळें. आतां तरी आमकां हे फाटी हे मेळ्ळा कितें मेळ्ळा की आमचो असामेत मेळ्ळा तरी कितें 71 रुपया मेळ्ळे आमकां ना ते न्ही 71 मेळ्ळे म्हणून कितें केलां की प्रपोज आमचो आसा प्रपोज खंयचो आसा आमचो बाबा आमी आयडेंटिफाय करपाक जाय ना उरल्या कितले ते हे हो पॉइंट दोन मिटिंगेचे पयलीं दादा ना रेस केलो सवाय लँडाचो ताजेर नेक्स्ट मिटिंगेक सुरू मातशें आमकां चेअरपर्सन सर्वे नंबर जो आमचो आसा अफ्रामेत लँड त्या भितर कोण कितले घरां ते आमी नोटीस इश्यू करा. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी जाय न्ही हांवें नोटीस गरीब मरे हांगा बिल्डींग बांदले म्हणटाय बिल्डींग अरे अफ्रामेत लँड अफ्रामेत लँड ती दिस इज अफ्रामेत आमची लँड ती जागो उलटो दितो आयडियाज जो जनरेट जाता ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय कळ्ळो न्ही ते संघटना जिल्हा आसा पण तेका नोटीस इश्यू करा न्ही फायल फुडले मिटिंगेर जाल्या पळय फुडले ऑर्डिनरी मिटिंग चेअरपर्सन काउन्सिल रेझोल्यूशन काढून पळया 2009 रेझोल्यूशन माझे 2009 आणि एवरी इयर हांव काडटा नाल्यार सगळी तुम्ही पळया काढून आज पर्यंत 2009 ते टील डेट हांव काडटाय अफ्रामेत लँड अफ्रामेत लँड न्ही दिस इज अफ्रामेत लँड चेअरपर्सन कमीत कमी 3-4 हजार स्क्वेअर फीट जमीन आमकां मेळटली अफ्रामेत जी ओपन आसा अजून ओपन आसा पळय न्ही एक केस आमची फेवर जाल्ली आसा अजून तेजे कांय जावना कळ्ळें सांगतो का न्ही हे अफ्रामेत लँडाचे सांगतो 79 रुपीज 79 रुपीज 71 रुपीज म्हणटा. तुमकां भितरल्यो जायत्यो गजाली खबर आशिल्ल्यो कशें कितें जालें. आज जे प्रेजेंट केलें बजेट ताका हांव 0 मार्क दितलें. ताका नेगेटिव्ह मार्किंग पॉसिबल आसा जाल्यार नेगेटिव्ह दिवपाचें पडटा. कित्याक हें बजेट म्हणटा तो अर्थूच कळना आसता आनी हें सादी चवथी भुरग्यांक सुद्दां कळटलें. बेजीक म्हळ्यार तातूंत मॅथमॅटिकल कितल्योश्योच चुको आसा
जे ह्या वर्सा तुमी चेंजीस केल्या ताजे करस्पॉन्डिंग फिगर जे प्रिवियस इयरा दिवपा आशिल्ले ते दिवना. रिसीट्स ओपनिंग बॅलन्स प्लस रिसीट्स मायनस पेमेंट केल्यार फिगर येता तोच ना. म्हणल्यार हें जें पळयल्यारच हांसपाचें शें दिसता. आतां जर म्हाका तांणी पयलीं सांगिल्लें जाल्यार हांव बरें हेल्प करता आशिल्लो बजेट करपाक. पूण म्हज्या हातांत ही कालच फायल पडली आनी म्हाका काल रातचो थोडोसो टायम मेळ्ळो तेन्ना हांवें पळयल्यार सामकें कित्याचें कितें आसा. बजेट म्हणल्यार कशें आसता, आतां आमचें कशें जालां ह्या वर्सा परफॉर्मन्स आनी बेज्ड ऑन आमचे कितें प्रोजेक्शन्स आसा फ्युचराक. आमी कितें नवे प्रोजेक्ट करतले, कित्या खातीर आमी नवें फंडींग करतले, ताजे वयल्यान आमी फुडल्या वर्सा वता. पूण आतां जें ताणें बजेट केलां तातूंत कशें आसता, आतां 8 म्हयन्यांचें हें बजेट केलां पळय तें एक्चुली डिसेंबरा प्रेजेंट करपा आशिल्लें. तें आतां पळय फेब्रुवारीन जाता आनी हें बजेटूय दिलां पळय तें एक्चुअल फॉर 8 months आनी 4 म्हयने आमकां मागीर म्हणून. म्हणल्यार जें आमचे कडेन आसा तें फक्त 8 म्हयन्याचें एक्चुअल फिगर आसा. डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्चाचे फिगर जरी डिसेंबर आनी जानेवारी आतां कंप्लीट केले ते ह्या हातूंत पयलीं म्हणल्यार ना. म्हणल्यार आमकां खबर आसा आमचे कडेन फक्त 2 म्हयने उरल्या जे फंड्स आयल्या ते युटिलायज करपाक किंवा आमचे जे 2 म्हयन्याक कितलो खर्च आसा तो आमकां खबर आसा. पूण हें बजेट करतना ताणें कितें केलां, आमी बजेट केल्लें पोरू जेन्ना फुडल्या वर्साचें आमी बजेट केल्लें, समज एक 10 लाख घाल्लो त्या बजेट हेडा अंडर, आतां आमकां 8 म्हयन्यान 2 लाख जाले आनी ते डिफरन्स तें काडला आनी 8 म्हयन्याक बॅलन्स घाला आनी टोटल ओपनिंग आनी तें अशे तरेन भुरग्यां भशेन बजेट तशाक तशें तशें. म्हणल्यार हांवें एकूच प्रश्न विचारलो, बाबा हे 4 म्हयन्याचे तुवें आतां जे फिगर घाला ते बेजीस कितें, हे खरे पयशे मेळपा आसा किंवा आमी खरे खर्च करपा आसा, तें उत्तर कोणूच दिवपाक शकलें ना. हें सायन केल्लें आसा सगळ्यांनी पूण तांणी कोणेंच बारीकसाण कांयच घेवना. म्हणल्यार आतां हे सगळें बजेट चडशे जाण पळयना आनी हांवें हें बजेटाची चुको आसा त्यो सांगल्या. इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ म्युनिसिपालिटी. तुमी सीए आसल्या कारणान एक तुमचे बारीकसाणेन लक्षय बी आसतलें. म्हणल्यार लक्ष सहज वता आनी हें केल्यार सामकें पयले भुरग्याचे सुद्दां ते चुको काडटले अशें आसा. आतां मे बी आमचे बाकीच्यांनी फायल पळयली नासतली आनी मेन म्हळ्यार तांकां सांगूंक कळना. आतां हें प्रेजेंट केलें तेन्ना की हें सरप्लस बजेट काय विचारलें काय डेफिसीट असो जेन्ना तांकां कोणी प्रश्न विचारलो तेन्ना ताणें सांगलें बॅलन्स बजेट. बॅलन्स म्हळ्यार कितें आसा आनी खर्च जाता ते नील जाता. पूण जेन्ना हांगा पळय दाखयता धडधडीत की आमचो पळय बॅलन्स उरता तो खंयचो बॅलन्स तें सांगपाकय तांकां कळना. कित्याक आतां ओपनिंग बॅलन्स आसा तसो क्लोजींग बॅलन्स दवरला आनी ह्या वर्साचे आयल्या ह्या वर्साचे गेल्या दाखयल्या आनी बॅलन्स म्हणटा. हें जेन्ना जितलें बेजीक खबर नासतना हें करता, जेन्ना हें कोणाकूय कळना. आतां म्हाकाय जेन्ना कितेंय कळना आमी दुसऱ्याची मदत घेता किंवा कशें करूं कितें करूं 4 जाणां कडल्यान विचारून आपूण शिकून मागीर प्रेजेंट करता. पूण हांगा तशें कांयच जालें ना. बेश्टें अशें एक हें काम बजेट करपाचें अशें म्हणून तें घाल्या फिगर आनी अर्दवरा भितर केलां आनी फायली आमकां धाडून दिल्या. सो जेन्ना हांवें सगळे प्रश्न विचारले तेन्ना कोणूच कांयच उत्तर दिवपाक शकलें ना हाचेर. सो सगळ्यांनी डिसायड केलें, सगळ्यांनी हें एक्सेप्ट केलें सगळे कावन्सिलरांनी की हें बजेट कित्याचें कितें आसा. सो हाजेर तांणी अभ्यास करचो. ह्या 4 म्हयने जे प्रोबेबल दाखयला ताचें खरेंच कितें आसा 4 म्हयन्याक तें तांणी सारकें वर्कआवट करपाचें. ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट जें आसा तांचे कडल्यान ही म्हायती घेवची तुमची मार्च पर्यंत कितें आसा तें आनी मागीर तें एक्चुअल फिगर घालून कितलें येता ताजे वयल्यान फुडल्या वर्साचें बजेट तयार करपाचें अशें हें सगळ्यांनी एकमतान ठराव मान्य केला. सो आयचे जे बजेट पास करपा आशिल्लें तें कांयच जावं ना, तें तशेंच उरलें आनी तें आतां नेक्स्ट टायम मुखार सुधारीत करून मुखार घेतलें. सपोज जर तुमची हेल्प जर तेंच्यांनी मागली आसत जाल्यार तुमी करपाक जरूर करतलें. मदत केन्नाय मागूंकच जाय आनी हांवूय म्हाका कळना तेन्ना हांव दुसऱ्या कडल्यान मदत मागताच. मदत मागपाक केन्नाय लज नासता. केन्ना आपल्याक कितें कळना तें जरूर दुसऱ्या कडेन मागचें. अशी पिशपणां करची वाट्याचें अशें म्हाका तरी दिसता आनी हांव अवश्य हेल्प करतलें जाय तशें. थँक्यू. आयज तुमचें बजेटाचें डिस्कशन आशिल्लें, बजेटाचेर मिटींग जाली. कशें आसलें बजेट? आयज आमची बजेटाचेर मिटींग जाली. आमचे सगळे कावन्सिलर आशिल्ले आनी बजेट फॉर द इयर 25-26 जे आमी एस्टिमेटेड जे बजेट केलां ते 39 crores 33,76,900 हे आमचो एस्टिमेटेड जे बजेट हे आमी फॉर द इयर फायनान्शियल इयर 2025-26 हें फायनली आमी प्रेजेंट केलां. आनी आमचे मेन टार्गेट कितें आसा, आमचे जे टार्गेट आसा ते रिकवरीज रेंट कळ्ळें न्ही, हे आमकां प्रामुख्यान हे येवपा जाय आमची सगळी. आनी इतलें सांगपाचें म्हणल्यार की
हेजे फुडें आमचो भर चड आसतलो ह्या रेंट आनी बाकीचे ज्यो रिकवरीज म्युन्सिपालिटीचो टॅक्स कळ्ळें न्ही तुका ट्रेड एंड ऑक्युपेशन बाकीचें सगळें आसा तेजेर आमी चडशी चड तेजेर भर दितले. आनी एक सांगता तुमकां की आमची म्युन्सिपालिटीची सॅलरी जाता ती जवळ जवळ म्हयन्याक 40 लाख अशी जाता. आमी जे पेन्शनर्स आमचे कडेन आतां पर्यंत 37 ह्या म्युन्सिपालिटीचे पेन्शनर्स आसा आनी तांकां जवळ जवळ म्हयन्याक 10 लाख हे आमी स्पेंड करता. जवळ जवळ 10 lakhs हे पेन्शनाक पयशे वता. अशें करून आमकां हो खर्च आमचो म्हणजे प्रत्येक म्हयन्याच असो आमचो एक तो हें आसा खर्च आहा हो सगळो कळ्ळें न्ही. सो तो आमी करतात. आनी आमकां जी घरपट्टी आसा आमी 2019 2019 जे 7 रुपया आसा कळ्ळें न्ही ते 7 रुपया अजून पर्यंत तशेंच आसा कळ्ळें न्ही. बाकीची म्युन्सिपालिटी पळया जी बी ग्रेड म्युन्सिपालिटीज आसा जावं बिचोले आसूं मागीर ती सांकळे आसूं कळ्ळें न्ही जश्यो ह्यो सगळ्यो 4-5 म्युन्सिपालिटी ज्यो बी ग्रेड आहा त्यांचो सगळ्यांचो कॉस्ट सुद्दां 20 रुपया असो आसा. सो तेन्ना आमचो आनी प्रत्येक म्हाका दिसता आफ्टर 4 years हो रिवायज जावपा जायो कळ्ळें न्ही. आनी आतां केन्ना गेल्लो लास्ट आमी 2019 गेल्लो. सो तेजे उपरांत कांय जावना. तेजेर आमचो एक फुडें हें आसतलो तेजेर आमी एक डिस्कशन करतले कळ्ळें न्ही. सो तें सामकेंच कमी आसा आमकां तेजेर एक आमी विचार करतले फुडें कावन्सिलां सगळ्या मिटिंगेक घेवन तो एक प्रश्न सॉल्व करतले. सध्या फायनान्शियल पोजिशन कितें आहा रिकवरी कशी रिकवरी आमकां कशी आसा की आमकां जशें आमी पयशे आमकां येता कळ्ळें न्ही आमचें बजेट जें आसा तें बॅलन्स बजेट म्हणटा तशें पयसो येता आमकां तितलो आमी पयसो मोडटा. आमकां आजुनूय पळय तुमी पळयात आमकां सॅलरी बीन आजुनूय त्रास जावना. आमी सॅलरीक सगळ्यांक टायम टू टायम घालता. आमी पेन्शन सगळ्यांक टायम टू टायम दिता कळ्ळें न्ही. सो सद्या तरी बजेट आमचें कित्याक फाटल्या 2 म्हयन्याक जी आमकां रिकवरी आयली जवळ जवळ आमकां 2 कोटी रिकवरी आयली फाटल्या 2 म्हयन्यांक कळ्ळें न्ही. सो तेवूय बीन एक बरी गजाल कळ्ळें न्ही तुका. इनकम फ्लो चालू आसा. इनकम फ्लो चालू आसा. तुमचे एक कावन्सिलर आसा गिताली तळावलीकर तेवूय बीन सी आसा तेजो आरोप असो आसा की ह्या बजेटाक खंय ते 0 मार्क दिता. हेचेर तुमचें कितें मत? गीताली पळय आसा न्ही कावन्सिलर आमचे ते चार्टर्ड अकावंटंट CA आनी CA असल्या कारणान ते जेन्ना 0 मार्क दिता जाल्यार ते जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्लें 2020-21 गीताली चेअरपर्सन आशिल्लें 2021 तेन्ना ताका कितले मार्क्स पडलेले ते हांवें सांगलें ताका फुडले मिटिंगे हांव ते तुवें जें बजेट प्रेजेंट केल्लें पळय तें हांव फुडले मिटिंगे हांव दवरतलो. हांवें सांगलां आतां कावन्सिलर आमकां असो सांगलां तुवें जें पळय त्या वेळार तूं चेअरपर्सन आसता तुवें कितें कित्याक ताणें आज 0 म्हणलें न्ही ताणें आपूण हे बजेटान ताणें बाकीचे आमचे चीफ ऑफिसर आसूं एकावंटंट आसूं बाकी सगळे जे जेन्ना बसोन आमी स्टँडींग कमिटी सुद्दां कावन्सील मेंबर्स आमचे आशिल्ले तेन्ना सगळ्यांनी आमचें हें बजेट बरें जालां आनी बजेट बरें जालें कारण तें तर 0 दिता न्ही. आमी ताका सांगलां हांवें आज कावन्सील मिटिंगे हांव उलयलां तूं जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्ली तुका कितले मार्क्स पडले ते आमी काडून पळयता म्हणटा फुडले मिटिंगे हांव प्रेजेंट करता. तेजें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना आमी ताका विचारलें की तुमचो जर हेल्प मागलो जाल्यार ते म्हणटा की आपूण हेल्प करपाक तयार आसा म्हणटा ते पूण आपल्याक सांगपाक जाय. ताका तेंच सांगलें आमी सांगपा जाय न्ही ताका चीफ ऑफिसरान आमी सगळ्यांक आतां मिटिंगेक सांगलां तुजो आदार दी म्हणून. ते आतां विचारलें कशें तूं केन्ना येता फाल्यां येता परत येता सद्या आपल्याक टायम ना म्हणटा तें टायम तेका केन्ना दिता तें पळोवया. आमी सगळ्यांनी ताका सांगलां की तूं CA आसल्या कारणान तुवें मातशें येवन बसून म्युन्सिपालिटी जावं एकावंटंट आसा ताका मातशें आदार करपा जाय न्ही. एक सोशल काम म्हणून तुवें मातशें करपाचें बसून तें आतां पळया टायम दिता काय ना तें कळटलें फुडें. आनी एक पॉयंट आमकां डिस्कशन आयलो आयज जें आमकां गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान आमकां लेटर केलां की आमकां जे आमी वेट वेस्ट जे आमी सालिगांव धाडटा कळ्ळें न्ही सालिगांव पळय जे आमी वेट वेस्ट धाडटा न्ही सो तेजें आमकां तेणें लेटर धाडलां की पेमेंट करा म्हणून जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 कोटी सुमार 1 कोटी दिया म्हणून 1 कोटी आमकां फारीक करा म्हणून तेणें आमकां लेटर केल्लें आसा. ते प्रमाणे केन्ना अशें फस्ट टायम तेणें अशें धाडलां आमी आनी फुडें केन्ना येवं नाशिल्लें आमकां कळ्ळें न्ही. आमी सगळे वेट वेस्ट सगळे थंय धाडटाले. सो ते प्रमाणे आमी आयज कावन्सिला मुखार हें मांडलें आनी कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की जे आमचे कडेन पयशे आमी तांकां ते फारीक करपाचे म्हणून. कितले दिसांचो म्हणलें तेणी आतां? जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 वर्साचो नियरली 1 year
हय पूण हाज्या 23-24 हांव केन्नाच येवं नाशिल्लें फर्स्ट टायम आयलो म्हाका दिसता हें आमकांच न्ही बाकीचे म्युन्सिपालिटी सगळे म्युन्सिपालिटी तेणी गव्हर्मेंट हितूनच्यान धाडलेलें आसा सो तेन्ना आमी डिसायड केलें सगळे कावन्सिलर म्हणपाक आमी तांकां हे दिवपाचे पयशे जे आहा आमी ते गार्बेज कलेक्शन म्हणजे टॅक्स कसो कितें घेता तुमी हां गार्बेज कलेक्शनाक पयशे कशे कितें घेता लोकां कडले गार्बेज लोकां कडले हावस टू हावस तुमी कलेक्ट करता ते कशे कितें घेता पर मंथ पर मंथ मंथली आमी तांकां ते पर हावस होल्ड फक्त हेजे गार्बेजीचे म्हणटा न्ही ते आमी डोर टू डोराची घेता ती कितलो बसता आमचो ती तुज्यानू कट जाता हां कितले जाता म्हटले कितले जाता म्हटले 70 रुपया पर हाऊस टॅक्स इन्क्लुडींग हाऊस टॅक्स तो भरपाचो वर्स हय ओके या थँक्यू आमी हे करता